काणकोणा श्रीस्थळ पंचायतीन लोकांचे आधार कार्ड दुरुस्त करपाक 5 दिसाचे शिबीर घडोवन हाडपाचें थारायल्लें. पूण निमण्या वेळार हो कॅम्प फकत 2 दीस आसतलो म्हण जाहीर जालें. शेनवारा जाल्ल्या ह्या शिबिरांत लोकांक वरांची वरां हुमकळत रावचें पडिल्ल्यान लोक खुबळ्ळे. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. सरकारान आधार कार्डां सारकी करपा खातीर आज श्रीस्थळ पंचायतीक स्पेशल कॅम्प आयोजन केला. हो कॅम्प सुरवातेक 5 दीस करपाचो आशिल्लो, पूण लास्ट टायमार तांच्यांनी 2 दीस केलो आनी आपलें आधार कार्ड सारकें करपा खातीर म्हणून इतले लोक आयले हांगासर की बऱ्याचशा लोकांक घरा धाडचें पडलें आनी फक्त 100 लोकांक तांच्यांनी एक सिक्वेन्सा खातीर टोकन दिलें आनी उरिल्ल्या लोकांक खंय आतां फाल्यां दिसा खंय हीं आधार कार्डां सारकीं करपाचीं. आयज दनपार मेरेन तांच्यांनी फक्त 15 ते 20 आधार कार्डां सारकीं केल्या जाल्यार 100 आधार कार्डां कशा पद्दतीन सारकें करतले हो मोठो प्रश्न. शेनवारा हे पंचायतीत जाल्ल्या शिबिरात फकत 100 लोकांच्या आधार कार्डाची दुरुस्ती करतले म्हण सांगून बाकींच्या लोकांक परत धाडले. जे 100 लोकांक टोकन दिल्ले तांकां लेगीत वरांची वरां हुमकळत रावचे पडल्यान लोक तिडकले. आयकात तांचे उत्फर्के. तूं खंयच्यान येयला आतां? लोलेसन येयला. तुका केन्ना कळलेलें आधार कार्ड करपाचें म्हणून? पयलो मोबायलाचेर केलो, भुरग्यां मोबायलाचेर कळ्ळें. मागीर आतां तुका करना खंय? ना, आनी केल्ला आनी सिरियल नंबरा प्रकार या म्हणटा. आतां कितले नंबर पर्यंत घेतला? 99 नंबर आसा. तुजो? हय. पूण आयज जातलें खंय? कोण विचारू जाय, सांगता करूं जाय, सांगता नंबरा प्रकार या म्हणटा. विचारला नंबरा प्रकार यो. आं, आमी यो बस यो बस केन्ना करपाचें? घरा कडेन काम ना, भुरगे कामां वता काय रांदूं नाका? म्हणजे हांगासर गव्हर्मेंटान 1-2 दीस करून जावचें ना काम? पयले 1 तारखेच्यान 5 तारीख तरी म्हणली, आतां 2 दिवस केल्यार आमी येवते येवपाक कशें? भुरग्यांक जेवण बिवण करूं नाका? आमी जेवण करचें केन्ना? आयज आयज सकाळी खूब लोक आशिल्ले हांगा. थोडे लोक आशिल्ले. आतां थोडे गेले. थोडे लोक गेले दिसता. नंबरा प्रकार येता, नंबरा प्रकार या, नंबरा प्रकार या करता. आतां तूं कितल्या पावल्ली? आतां आमी सकाळी आतां पण आतां केन्ना जातलें म्हणलां तुगे कार्ड? जालें जालें, एकल्यान जालें. आं, एक ना, एकल्यान जालें. आतां- नंडेन जाली, मागीर आमी जावचें आसा. आतां कितले नंबर चलता? आतां 10 नंबर आसा. 10 नंबर तुका मेळ्ळा 99? हां, 99. ओके. कशें केल्यार कशें करपाचें आमी? ना ना, तर डायरेक्ट मडगांव वचा म्हणटा. मडगांव? मडगांव वचा. मडगांव गेल्यार तरी बेगीन जाता. कारण केलेलं आमी एक फावटी केलेलें, अजून पर्यंत म्हाका आयलें ना तें, म्हणून आतां येवचें पडलां म्हाका न्ही. तुगे नांव हांव कितें? मागीर हांव मागीर घोव केलेली बरोबर, मागीर घोवान आधार कार्ड करेक्शन करून आयली, मागीर आयलें तशें अडकून दवरलें. सांग तुका मिस्टेक. ही करता पयली कोण करप? हे सगळ्याक कागाळ करून कोण दिता का? मागीर सुको आमी सुकयता काय ते सुकयता? पयली. ते कोणी जाणा मरे तेका. आनी सारकें करपा येयल्लें दिसा आतां परत तुमकां दीस काडपा मरे. दीस काडपा. दीस काडपा मरे. आनी दीस आमी पाशें आहा काडपाक. भुरगे इस्कॉलान परत हाडून परत. हें कितें? आतां कितें आनी थोडे लोक येयल्ले गेला बीन. 100 लोक गेले, हिंगा आशिल्ले पडकर. आतां तुमगे डिमांड कितें? कितें केलें उपाय कितें आहा हेका? उपाय कितें? कितें करपाचें? 2 दिसान जातलें हें? 2 जायना, 5 दीस तरी जाय, 5 दीस 8 तरी दीस जाय. रडवा मरे. मागीर पूण ते- ही पंचायती 5 दीस जाय. अजून मरे 8 10 लाखां टायम ना, आठ टायम जालो कितें, 1 2 एक जाय कितें आनी 100 कशें जातलें आजू? आनी फाल्यां कितें जाता? पंचायत दाखोवपाच दिवपाचें आनी उरल्या लोक घेवपाचें, पंचायत दिवपाचें. आतां पंचाक दिला पास हे? पास दिवपाचें फाल्यां. फाल्यां. फाल्यां खंय? फाल्यां. आनी आयज आयज आशिल्ल्या आनी पयलीं आमी फायदा पंचायत दिवपाचें, बाकी कितें भाजी? बाकी बेश्टें न्हू. कोण म्हणटा आपणाले कशें जालें जाणा एक भाजी करपाचें. आधार कार्डाची दुरुस्ती कॅम्पाक व्हडा संख्येन लोक पंचायतीन आयिल्ले खरे, पूण थंय यंत्रणेचो उणाव आशिल्ल्याचेंय पळोवपाक मेळ्ळें. पळयात. काणकोण हो सगळ्यांत लोकसंख्येत चड आशिल्लो भाग आनी त्याच बरोबर जॉग्राफिकली व्हडलो भाग जाल्यार हांगासर जेन्ना आधार कार्डां सारकीं करपाक येता तेद्या वेळाचेर जे मनीस येता ते चड जाय आशिल्ले, कंप्युटर चड घेवन येवपाक जाय आशिल्ले. पूण दुर्दैव अशें की फक्त 2 जाण मनीस आयला, तेच फॉर्म फील करता आनी तेच कंप्युटर ऑपरेट करता. आतां हें काम इतलें स्लो जाल्लेलें आसा, तें कशे तरेन 100 लोकांचें पार पडटलें हो मोठो प्रश्न. त्याच बरोबर उरिल्ल्या लोकांचें खंय फाल्यां दिसाक म्हणजे आयताराक खंय ही कार्डां सारकीं करतले. पूण दुर्दैव अशें की आयताराक जी कोणा टोकन दितले ती खंय पंच आनी सरपंचा थ्रू दितले, मागीर कॉमन मनशांनी करप कितें असोय तितलो आतां मोठो प्रश्न. कांय लोक आयजय घरा गेल्ले आसा आनी फाल्यांय लोक म्हणटा आपलें काम जावचें ना. देखून आधार कार्डां तें कशी करप आनी कशी जाग्यार घालप होय तितलोच मोठो प्रश्न. आनीक जी आधार कार्डां नासतना जी जी डॉक्युमेंट जाग्यार पडपाक जाय आशिल्ले तेवूय पडना आनी ताका लागून लोकांक फेसिलिटी मेळना. आनी ही जी आधार कार्डां आसा ते खरें म्हळ्यार मिस्टेक्यो गव्हर्मेंटानूच केल्ल्यो आनी त्योच मिस्टेक्यो करपा खातीर लोकांक फावटी मारचें पडटा आनी लोकांक स्किमीय मेळना. अशा तरेच्या घोळाक आतां काणकोणचे लोक सांपडल्या. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.